गोयात भाजेच्या मळात शेतकऱ्यां खातीर भांगराळे दीस आयल्यात। फाटल्या 5 वर्षांचे तुळेन भाजेचे लागवडीत 75 हेक्टर तर पिकावळीत 1797 टन इतली वाढ जाल्या। मजगती गोय फलोत्पादन उदरगत महामंडळाक गावठी भाजेची पुरवण करपी शेतकऱ्यांमदी 20.42% वाढ नोंद जाल्या आणि तांणी पुरवण केल्ले पिकावळीत 17.27% वाढ जाल्या। ही माहिती शेतकी संचालनालयातल्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी दिली। अधिकाऱ्यांनी दिल्ले माहिती प्रमाण गोयचे शेतकार काराती, भेंडे, कोकण दुधी, वांगी, मिरसांग, चिटकी, कोथमीर, तवशी, दुधी, मुळो, तांबडी भाजी, घोसाळी, मको, वाल, पालक, मेथी, शेपू, पडवळ, गड्डे, चिबूड, वालपापडी ह्या सारकिल्ली पिका घेतात। 2024-25 गोयात 8,863 हेक्टर शेत जमनीत भाजेची लागवड झाली। तातूंतल्यान 1,10,000 टन इतली पिकावळ शेतकऱ्यांनी घेतिल्ली। जाल्यार 2025-26 हातूंत वाढ जावन शेतकऱ्यांनी 8,938 हेक्टर जमनीत भाजेची लागवड केली आणि 11,26,000 टन इतले पीक घेतले। 2024-25 पावसाळी हंगामात 3,165 हेक्टर भाजेची लागवड जावन 3,678 टन इतले पीक तयार झाले आणि गिमात 5,698 हेक्टर इतली भाजेची लागवड जावन 74,112 टन इतले पीक मेळ्ळे। जाल्यार 2025-26 पावसात 3,199 हेक्टर इतली भाजेची लागवड जावन 37,371 टन इतले पीक तयार झाले आणि गिमात 5,739 हेक्टर इतली भाजेची लागवड जावन 75,256 टन इतले पीक मेळ्ळे। मजगती गोयात फलोत्पादन उदरगत महामंडळाचे अशोड मार्केट योजने खातीर थळाव्या शेतकऱ्यांचो प्रतिसाद सेगीत वाढत आसा। 2021-22 1,102 शेतकार भाजयेची पुरवण करताले आणि 2025-26 हो आंकडो 1,533 शेतकारां मेरेन पावला। 2021-22 920 मेट्रिक टन गावठी भाजयेची पुरवण जाताली आणि ती आता 1,949 मेट्रिक टन मेरेन पावल्या। शेतकारांक मेळपी मोबदलो 3,23,000 वयल्यान 7,48,000 मेरेन वाडला। 5 वर्षांत महामंडळाची विक्री केंद्रां 15 वयल्यान 17 पावल्यात। शेतकी संचालक चंद्रहास देसाई सांगतात, आम्ही एशोड मार्केट येवजण चालीक लायल्या आणि आम्ही तांकां थारायल्ले दरी प्रमाण मोबदलो दितात। देखीक गोयात महामंडळ भेंडे 50 रुपया किल दरान घेता, जाल्यार बेळगावात 10 रुपया किल दरान घेता। शेतकारांकडल्यान कितली भाजी आयली जाल्यार पसून आमी घेवपाक तयार आसात अशें ते सांगतात। गावठी भाजी विकती घेवपाच्या प्रमाणात तिपेटीन वाढ जाल्या। 2022 गोयच्या शेतकारांकडल्यान 3 कोटींचो भाजीपालो विकते घेताले, आता तो 8 कोटींचेर पावला। मजगती गोयच्या शेतकारांकडल्यान भाजी विकती घेवन ती विकपा खातीर गोवा फ्रेश नावाचो ब्रँड तयार करपाची घोषणा मुख्यमंत्र्यान केल्या। अशोच वेगवेगळे व्हिडिओ पळोवपाक भांगरभूंयचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करात। फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आणि व्हॉट्सॲप चॅनल फॉलो करात आणि पळयत रावात भांगरभूंय।